ऑन मार्केटिंग इन PR ह्यो 2 एम्पावर्ड कमिटीच्यो मिटिंग्यो जाल्यो. एज फार एज लँड एंड इन्फ्रास्ट्रक्चराची जी आमची जाली ताजेर एक इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमचे फर्मागुडीर जे हॉटेल मॅनेजमेंटा खातीर फॅसिलिटीज तयार जाताल्यो त्यो अजून कंप्लीट न जाता आसा त्या परिस्थितीत वी हॅव डिसायडेड टू गो आउट एंड लुक फॉर अ partner who will come and ensure that he completes the facilities and also runs as a training institute. Taje as presentation ashille, certain things we have asked from them and accordingly that has moved ahead to the next meeting. Other issues, minor issues which were discussed in the land and infra meeting. Then coming back to our marketing and PR meeting, various issues today were given up. जे आमचे रोड शोज जाल्ले ते रोड शोचे अपडेट ताणी दिल्या ऑन टर्म्स ऑफ वॉट हॅज हॅपन्ड. मागीर GITM 2024 जो आमचो मेन ट्रॅव्हल हाच्या खातीर वी वर सपोज टू होस्ट. ऑल्दो वी हॅड मेड अ मास्टर प्लॅन अलॉंग विथ द इंडस्ट्री and industry also had participated in planning this whole thing. Certain financial constraints from the finance department to work within a particular budget, so we had to revisit that whole thing. That was shared with the industry. Industry has their own ideas to share. So I think there are a lot of collaborative things that have been happened in today's meeting. We have had a discussion on the Heritage Home Policy 2023, Heritage Home Policy draft after homestay and after caravan policy. आम्ही तुम्हाला सांगितले Heritage Homes Policy 2023 येतली म्हणून. आज एम्पावर्ड कमिटीन ती अप्रूव्ह करून गव्हर्नमेंटान आता अप्रुवलाक वतली. आज जाता इतल्या बेगीन Heritage Homes Policy 2023 आयली जाल्यार जे आमची ओल्ड घरां आसात पयलींची तांकां एक सॅंक्टिटी मेळटली टू रन बिझनेसीस. एट द सेम टायम वी वील बी एबल टू प्रमोट आवर गोवन कल्चर थ्रू दिस टायप ऑफ ट्रेडिशन, थ्रू दिस टायप ऑफ होम्स. वी हॅव हॅड मोर थॉट प्रोसेसीस ऑफ Vamos Goa International who wanted to have an Afro-Latin festival that has been discussed. आणि आमचो नेट जिओ बरोबर जो आम्ही प्रपोजल घेतिल्लो in terms of production, airing and promotion of Goa tourism, Tani presentation delay for which we have given our input. The industry has shared the inputs on this. Additional table items which were there in today's meeting included draft policies on spiritual and draft policy on adventure tourism. Spiritual tourism and draft adventure policy दोन्ही पॉलिसीच्या अंडर एम्पावर्ड कमिटीची पॉलिसी आसा थंय आमी रिफर केल्ली आसा. सनबर्न फेस्टिवल 2023 तांणी अप्लाय केल्लें, तांणी प्रेजेंटेशन दिलां. तांचे कितें आसा ते आमी क्लॅरिटी घेवन हाव वी आर गोईंग अहेड वी हॅव कन्वेड टू देम. आनी other issues which are related to touching upon emerging markets, touching about FAM tools for emerging markets for those people who are coming and wanting to promote tourism, especially in the emerging market. हे आज इश्यू डिस्कस केल्या. सो इम्पॉर्टंट सनबर्नाचेर उलयता आसतना तुमकां सांगपाक येवूंक जाय की एक इम्पॉर्टंट पयलीं 4 म्हयने पयलीं उलयल्लो आनी देयर वॉज लॉट ऑफ यू एंड क्राय इन द लास्ट 1 month अबाउट सनबर्न. मेनी क्वेश्चन्स कमिंग अप अबाउट सनबर्नाचो इव्हेंटाचो. सनबर्न आपल्या म्युझिकाचेर सरकाराक हालोवंक शकना हांवें तेन्ना सांगिल्लें आनी आतांय तेच सांगता. सनबर्न तारख्यो दितलो आनी त्या तारखेचेर आमी हालतले अशें तुमकां खूब जाणांक दिशिल्लें. आनी ताजे खातीर एम्पावर्ड कमिटी आज आमी जेन्ना डिस्कशन जाल्या अलॉंग विथ द चीफ मिनिस्टर डिस्कस करून आतां आय वूड लायक टू टेल की बाबा 28, 29, 30 3 दिसांक सनबर्न जातलो. दे हॅड एप्लायड फॉर अ टायम टील मिडनाईट from 4 PM to 12 AM. We have given them permission from 4 PM to 10 PM within that particular time limit. Taka samaj dista ki he can manage to get permission beyond 10, then tourism department for the event has restricted the timing up to 10 PM, which this permission will be given to Sunburn. 31st ताणी परमिशन पयले मागिल्ले आशिल्ले. 31st पयले ह्या लोकांनी जे हांगा येवन येतात तांणी समजून घेवपाक जाय की 31st आमचे बारीक शेक ऑपरेटर भाव, रेस्टॉरंटां, धाकटी हॉटेलां, आमचे बाकीचे कोण इव्हेंट्स करतात ते सगळे गोंयकार भाव त्या दिसा तो युटिलायज करतात गोंयचो 31st मनोवपाक. आनी तो 31st जेन्ना आमचे गोंयकार सारखे मनयतात तेन्ना तो येवन करतलो हें आमी कशेंच मानून घेवंक शकना. आनी हें मुख्यमंत्र्याकूय पटलां आनी वी हॅव एन्श्युअर्ड दॅट इट इज नॉट बीइंग डन. पयलीं एखादी जाग्यार तकलेन आसतलें
की 28, 29, 30, 31 आपण खंय तरी एअरपोर्टाकडे वतलो, नव्या एअरपोर्टाकडे आनी करतलो, हे तुम्ही म्हाका विचारताले आनी सांगता. ताका एखादी दिसताले थंय आपण वचून करतलो म्हणून. ज्या पेडणेकारांनी ते ऑपोज केले आणि जंय जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर ना तेन्ना तो थंय कित्याक मागतालो म्हाका खबर ना. आणि एट द सेम टायम तो समज थंय मागतालो जाल्यार इमॅजिन करा तुम्ही, लोकल हॉटेलवाले जावं बाकीचे इल्ले सांजची फ्लायट घेवन येतले, रातची फ्लायट शो जावन परत वतले आशिल्ले, मागीर आनी खंय पावचेच नाशिल्ले. सो आय थिंक लॉट ऑफ थिंग्स हॅव बीन डेलिब्रेटेड अँड दे हॅव said that they are doing it in Wagator at that Kumunda place where they have been doing every year. We have agreed to give him a provisional NOC. ताणे अजून पर्यंत नो ड्यूज फ्रॉम अदर डिपार्टमेंट्स आणि आमचे लँडाचे कांय डिटेल्स न दिल्ल्यान द कमिटी डिसायडेड टू गिव हिम अ प्रोविजनल NOC फॉर विच ही कॅन गो अँड सीक द नेसेसरी परमिशन्स. आणि ते परमिशन घेऊन एखादी फुडले आमचे फायनल परमिशन ताका दिले वतले. सो इम्पॉर्टंट आसा की सनबर्नाचो विषय तुमच्या तकल्यान खूप दीस तुमच्या तकल्यान आशिल्लो. आज म्हाका दिसता थ्रू एम्पावर्ड कमिटीची मिटींग आज जाल्या, तातूंतल्यान क्लॅरिटी तुमकां मेळ्ळ्या आसतली आणि पूर्ण लोकांक जे लोक राविल्ले की थ्रू सोशल मिडिया फोरम्स उलयताले तांकां जबाबदारीन आज रिप्लाय दिता आफ्टर आवर एम्पावर्ड कमिटी मीटिंग हॅज बीन ओवर. Sir, I just want to ask you one thing. Since your empowered committee is everybody is here, आता आमकां भायर मेळ्ळो. We have asked him. He says who is to about to reply. The minister has to reply. समज तो मिनिस्टर has to reply everything. पयलेच टिकेटी सेल कित्याक जाता तेन्ना मिनिस्टराक विचारप ना बाबा टिकेटी आमी गोंयच्या नांवान सेल करूंक जाय ना तुमकां. तो आमकां समज थिंगा म्हाका तर म्हाका तरी सांगता तेन्ना दॅट लेट द मिनिस्टर रिप्लाय अबाउट एवरीथिंग. देन फाल्यां हें पयलें कोत्ता येतना तुमकां विचारूंक जालें न्हू. आयज लोकांक कितें करीत जाल्यार तुमी पयलें गव्हर्मेंट धरता आनी हें एकाच कित्याक पाहिजे. आमी एक तकलेन धरून घेवपा जाय. हांवें तुका तें सांगलां. वी आर आता हे वर्स डिसेंबराचे आयला लागीं पावला अँड देर आर लॉट ऑफ पीपल हू आर थिंकिंग अबाउट दिस इव्हेंट. नेक्स्ट इयर थिंग्स मे बी डिफरंट. आणि ह्याच फोरमांतल्यान हांव तुका तें सांगपी की वाय ओन्ली सनबर्न काय म्हणून. whoever would want to participate from first week of January only let them apply. We will consider. It will not be that somebody takes you for granted and works on that will not be taken for granted for sure. पण इम्पॉर्टंट असा की जेन्ना इव्हेंट लागीं पावला आणि आम्ही ताका क्लॅरिटी दिल्या ऑन द डेट. कित्याक सगळ्यांचो UN क्राय आशिल्लो 31 UN क्राय आशिल्लो रातचो टायमाचो आणि ताणें परमिशन घेवपाक न घेवपाक आतां आमी क्लियर तुका सांगता की ह्या येता त्या वर्साक एनीबडी एंड एवरीबडी वूड वॉन्ट टू मेक दीस फेस्टिवल दीस टायप ऑफ फेस्टिवल्स आर वेलकम टू अप्लाय फ्रॉम जानेवारी ऑनवर्ड्स. अँड इट इज नॉट कमिटेड की सनबर्नाकूच दिवंक जाय म्हणून. आणि असले इव्हेंट जावपूय जाय काय नाका ते आमी रिकन्सिडर करतले. बट लेट दिस इयर गेट ओवर. वी विल डेफिनेटली थिंक अबाउट दिस टाइप ऑफ थिंग्स विच आर हॅपनिंग विच आर नॉट हेल्दी फॉर द टाइप ऑफ पीपल हू आर कमिंग अँड टेकिंग अदरवाइज थिंग्स फॉर ग्रांटेड. आमच्याकडे ड्यूज काय ना पेंडिंग. आणि तो बाकीच्या डिपार्टमेंटच्या सांगला आफ्टर प्रोविजनल NOC इज गिवन एन्श्योर दॅट ही गिव्स अस नो ड्यूज फ्रॉम द अदर डिपार्टमेंट. जे पोलीस आसा बाकीचे आसा he has to give the departments which he takes services from as no dues from them, which has to comply before getting the final NOC from our side. सर कुमुदात लँड वर जिथं तुम्ही म्युझिक फेस्टिवल करणार त्यांचा सर ड्यूज आहे. कुमुदात NOC देणार त्यांना तरच आम्ही त्यांना फायनल NOC देणार. We are giving him provisional NOC because he has to go and ask for the land for this festival. If he is to clear the dues or what, he has to give us no dues and he has to get the permission of the Kumudas also for us to give him the final NOC. When you talk about 10 PM under the High Court guidelines, if something goes beyond that, what strict rule or strict action tourism department will take? See, we are giving permissions up to 10 PM. After 10 PM, if he is going to play the music, the action has to be taken by as per law. So whether it's the police acting on it or whether the environment department acting on it, whether there are regulations, other regulations, everybody will act. Tourism is giving permission for the event to be conducted within those dates and that particular time. Anything which they do not abide by will face action from the respective departments. But they request, sir, they are request. आणि रिक्वेस्ट मागिल्लो 4 PM to 12 midnight दिवचो म्हणून. आमकां as per High Court or other guidelines also, and with the act we follow, it's still 10 PM and we will give only up to 10 PM. टिकेटी पयलें सेल करूंक जाता सर आसा. तांणी कितें करतात ते टिकेटीचेर फाटल्यान सब्जेक्टिव्ह क्लॉज घालतात. जाता म्हणटा ताजे सब्जेक्टिव्ह क्लॉज घालतात की समज जाले ना आमी रिफंड दितले. मागीर इंग्लिशीचे वर्ड्स गुणान घालतात.
So one is playing with the words, second is asking for it. Very importantly, they have to realize that they cannot every time make the government dance, and we are not here in a mood to dance as per their tunes. So what is So आज ताणी जे मागताले, आज तुमकां तरी क्लॅरिटी आल्या आसतली की कितें परमिशन जाय आशिल्ली आनी कितें दिल्या ती. So what he is doing? Is he playing with the words or is playing with the government? You all have to talk about it. He just gave a talk to you. तुका ताणी आत्ता give you a Minister press. answer to me. So ताका तुम्ही विचारात. तो उलोवंक सोदना सर. तो उलोवपाक सोदिना सगळे मिनिस्टरांक उलोवपाक. चला. सर आणि लँडचं आता ज्यांना बोलतात तेव्हा सर युनिटी मॉलचं पण त्याचे डिस्कशन युनिटी मॉलचं जमिनीचं काय झालं युनिटी मॉलचं? युनिटी मॉलला जी जागा तुम्ही एक्वायर करणार होता काय झालं? टुरिझम तर्फे युनिटी मॉल सेंट्रल बजेट काय झालं? नाही त्याचे discussion आजच्या meeting त झालं काय? नाही आज नाही. Okay. Sir, there was the last time there was special segment for the Goan artist. So this time there is any special something. for the See, a Goan? lot of complaints came from Goan artists last year in terms of the platform that they were supposed to be given, what they promised the government and what they were giving. हांव स्वता गेल्लो इनॉग्रेशनाक आनी इनॉग्रेशनाच्या मागीर आय given my displeasure at that same evening when I went for the inaugural of the Goan event. कित्याक ज्या तरेन तुमी तो इव्हेंट केला तो सारको ना. इव्हेंट ऑलरेडी चालू जाल्लो. ह्या वर्साक मुद्दम हांवें आय हॅव एन्श्युअर्ड दॅट वी डू नॉट आस्क एनीथिंग फ्रॉम देअर सायड. वी वॉन्ट टू सी वॉट दे आर डुईंग. आमी मागप आनी ताणें तशें केलां पूण तूं फुडल्या वर्सा तुमकां हांव कितें सांगता पळय जानेवारीन सारकी मॅसेज मेळटली. म्हणून तुका व्हेरी क्लियरली सांगलां Sunburn cannot decide what and do what they want to do, and we are not here in the mood to dance to their tunes. याच फोरमांतल्यान तुमकां हांव आनी एक मॅसेज दिता की फुडल्या वर्सा कोणाक इव्हेंट समावेश करपाक जाय आनी जानेवारीच्यान एप्लाय करचे. दे वील नॉट वेट एंड एज्यूम दॅट ओनली समबडी वील गेट परमिशन्स. सिंपल. Can you give a clarity on that college, this which you spoke about college? कितें जाय तुका? खंयची अकादमी दिला कोण ना काय फायनलायज जावना. वी ओनली आस्क प्रेझेंटेशन सिन्स वी हॅव डिसायडेड टू rather investing further in that same infrastructure. We will as on basis समज खंयची स्किल अकॅडमी नाल्यार institute management institute घेवन घेता आनी is able to complete and move it ahead, we will go ahead with this type of things as long as the due diligence is done. Now, as a tourism minister, how do you see as far as Christmas is approaching? And we see mostly, basically, at the end of the tail end of the year, number of accidents taking place. The rent a car, rent a bike, so major so how do you see that? We have to understand that we believe in responsible tourism. Tourists should be as responsible as we promote Goa. Goa is a preferred tourism destination. जगाचे देशाचे सगळे लोक हांगा येतात to have a good time, have some nostalgic moments as friends or with families for events or whatever. पूण ते हांगा येतकच तांणी स्वता रिस्पॉन्सिबली वागप हें आमकां दिसता. जी केस आमच्या नजरेक येता जो कोण गाडी बिचार चलयली नाल्यार आनी कितें, वी आर एन्श्युअरिंग इमिजिएट एक्शन. द डिपार्टमेंट ऑल्सो हॅज स्टँडर्ड एन्श्युअरिंग द ब्युटिफिकेशन एंड इम्प्रुवमेंट ऑफ द बीच एक्सेसीस. एवरी बीच एक्सेस वील बी स्टॉप फॉर एन्श्युअरिंग की गाडी थंय भितर वचूंक शकता म्हणून. सो वेर एवर पॉसिबल वी वील एन्श्युअर दॅट वी वील एक्ट एज फार द गव्हर्मेंट इज कन्सर्न. एट द सेम टाइम वी एक्सपेक्ट द अदर स्टेक होल्डर्स to be more responsible to ensure that we have good people and good tourism in the state of Goa. So any update on this party? What about happened to the amphibious vehicles, seaplane? You can take a separate press conference for that. आज empowered committee issues आसा ते तुमकां सांगल्या. तुमचो मेजर तुमचो परत प्रश्न आसताले on the event of Sunburn. I think that also has got clarity. बाकीचे तुमचे कितें आसले जाल्यार I think that we'll use the next forum to answer this. Okay.